मदर तेरेजान जायतें काम केलां, जायतो वावर दुर्बळ्यां खातीर तिणें केल्लो जावन आसा. आनी आतां तिच्या मरणा उपरांत तिका सांतीपणाचो कुरो मेळ्ळा आनी कोलकाताची सांत तेरेज म्हणून पवित्र सभा तिका मान करता. ती जीव आसतना एक फावटी एका व्यक्तीन तिच्या लागीं विचारलें गे, तुजो इतलो मोलादीक वेळ, तुजो इतलो मोलादीक जीव ह्या दुर्बळ्यां खातीर, ह्या बुकेल्ल्यां खातीर, ह्या रडतल्यां खातीर कित्याक तूं करशीताय, कित्याक तूं त्या दिशेन तूं करशीताय. आनी तो वळो ती जबाब दिवन म्हणाली की तुमकां पवित्र पुस्तकाचेर पातयेनी नांगी, तुका पवित्र पुस्तकाचेर पातयेनी नांगी. जेजून कितें म्हळां, दुर्बळी ती बागी, दुर्बळी ती बागी. हांवूय दुर्बळी आनी हांव दुर्बळ्यांचो मोग करतां, तांची सेवा करतां, तांची जतन करतां म्हणाले गे. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घालतना जेजून म्हणलीं उतरां, तुमी दुर्बळी कितली बागी. तर आयच्या वांजेलाच्या सवय नियाळ करता आसतना ह्या वाचपाचो दुर्बळी कोण? दोन तरांची दुर्बळी मोगाचे न्हू. एक आत्मीक तरान दुर्बळी आनी एक संवसारी नदरेन दुर्बळी जावन आसली. आतां मदर तेरेजान तिचें सगळें जिवीत ह्या दोनी वर्गांच्या लोकां खातीर तिणें जरयलें म्हण येत. आनी चडीत मापान ह्या संवसाराच्या नदरेन जीं कोण दुर्बळी आसलीं, गत धरनातलीं, निर्गतीक आसलीं, तांचे खातीर तिचें जिवीत जरयलें जावन आसा. पयलीं आमी सांगलें आत्मीक तरान दुर्बळी, जे कोण देवाचो अनुभव जोडूना, देवाक तांचे जिवितांत तांणी आनीकी सोदून काडूना, जी कोण देवाक तांचे जिवितांत तो जागो दिवनांत, अंतस्करणी ती आत्मीक तरान दुर्बळी. आनी तसल्यांक मदर तेरेजान तांच्या जिवितांत देवाक भेटोवंक, देवाचो अनुभव जोडूंक, देवाचो मोग साकोवंक तिणें प्रयत्न केलें. आनी त्या देखून कोलकातांत त्या मेजा वयर बरोवन आसलीं उतरां, ही क्रिस्ताची कूड, ही क्रिस्ताची कूड. आनी त्या कोणाची तिणें सेवा केली, तांचे थंय तो देव आसा, तांचे थंय देव वस्ती करता म्हणलें सत तांकां उगडापें केलें. आनी त्या देवाचो मोग तांच्या जिवितांत अनुभव करूंक शिकयलें. तांच्या जिवितांत त्या देवाक पयलो मान, पयलो जागो दिवंक तिणें शिकयलें. आनी तिणें तांकां सगळ्यांक आत्मीक तरान ग्रेस्त केलें. आनी तांचें जिवीत देवाक समर्पयशें, देवाक समर्पण निमाणे घडये तांचो प्राण त्या देवाच्या हातांत सोडच्या बरें तिणें करन, तिणें आत्मीक तरान तांकां ग्रेस्त करन सर्गीच्या राजाक पावयल्ले. ती शाती तिची जावन आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हाजे पयले वाचप आमी जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें आमी आयकल्लें. ह्या वाचपांत दोन संगती सांगल्यात. एक मनशाचेर विश्वास दवरतल्या विशयान आनी एक देवाचेर विश्वास दवरतल्या विशयान. जो कोण ह्या संवसारांत मनशाचेर विश्वास दवरता, ताचें जिवीत आरण्यांत आसल्या त्या रुखा भाशेन, त्या जिलकुटा भाशेन तें मरुभुमींत आसलें तें करपोन वेता, सुकोवन वेता, मरोन वेता, नाश जावन वेता, थंय जीव ना. पूण जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता, देवाचेर पातयेनी दवरता, हाच्या पयल्या वाचपान जेरेमाया प्रवादी म्हणटा, तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पांचवी जावन आसात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून आज आमी आमकांत विचारूंक जाय, म्हजी पातयेनी म्हजो विश्वास कोणाचेर? मनशांचेर, ह्या संवसारी वस्तूंचेर, ह्या संवसारी मनशांचेर, वा म्हजो विश्वास म्हज्या देवाचेर? म्हाका रसल्ल्या, म्हाका पसल्ल्या, म्हजें जिवीत सोलोवन व्हरच्या म्हज्या देवाचेर म्हाका विश्वास घे. आमी क्रिस्तांवां सकना मिसाक येता, हांव मागणी आमी करता, पूण आमच्या जिवितांत देवा थंय तो गूंड भावार्थ आसा की म्हजी पाळां म्हज्या देवा थंय ती रोंबल्यांत गी. नाजाल्यार आमी आयतरेचे क्रिस्तांव, भायल्या देखीचे क्रिस्तांव, पूण म्हज्या काळजांत हांव, म्हज्या भितर हांव, हांव एक नीज खरो क्रिस्तांव गी. म्हज्या जिवितांत म्हज्या देवाचो अनुभव हांवें जडला गी. हांव त्या दिशेन ग्रेस्त जावंक पावलां गे, वा आनीकी हांव आत्मीक तरान दुर्बळ जावन तो आसांगी म्हणलें. हें सवाल आमी हर एकल्यानी आमकांत विचारी जाय. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जर तर म्हजी पाळां म्हज्या सोमयाचेर रोंबल्यान जाल्यार म्हजें जिवीत नंदान जाता, म्हजें जिवीत फळादीक जाता.
पोरण्या सोल्ल्यांत मुन्यो पुस्तक आसा अध्याय 3 वाक्य 5 आनी 6 अशें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुद्धवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका, सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. केन्ना आमी देवाचेर पातयेता, देवाचेर विश्वास दवरता, देवाक आमी सोदता, ताका आमच्या जिवितान पयलो जागो दिता, तो आमचें सगळें जिवीत नीट करता, सगळें जिवीत सारकें करता, सगळें जिवीत तो आमचें बरें करता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून आमी आत्मीक तरान ग्रेस्त जावच्या खातीर आयचे दिसा आयची देवस्तुती पयल्यान पयलें आमकां आपोवणें दिता. हें आमी एकल्यांनी आमी करी जाय मोगाचें न्हू. आनी दुसऱ्यान जावंक बरो आमी संवसाराच्या नदरेन आमी दुर्बळी, आमचे थंय आस्त बदीक ना जावंक बरो, आमचे थंय भांगर शिंगार ना जावंक बरो, वा थोड्यांक दिसपरते तांचो दिसपरतो ग्रास जेवान जोडूंक तें कश्टांचें जावंक बरो, पूण रसुल्लो देव पोसता. देवाचेर विश्वास दवरतना, देवाचेर पातयेनी दवरतना आमकां कितें गरज आसा आमचो देव दिता, आमच्या जिवितांत लाभयता म्हणलें हें वाचापी आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. त्या देखून देवाचेर अखंड पातयेनी, देवाचेर विश्वास दवरल्यांक देव तांच्या दिसपरत्या जिवितांत त्या त्या गरजा प्रमाणे कितें जाय आमचो देव आमकां लाभयता. मोगाचें न्हू. आमकां न्हय केवल आत्मीक तरान ग्रेस्त आमी जाता, आमी कुडींती आमच्या संवसारी नदरेनी आमकां तो ग्रेस्त करता. कित्याक आमच्या देवाक आमी असाध्य, आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. आमचो देव सकड संगते आमच्या जिवितांत साध्य करूंक शकता तसलो म्हणलें हें सत आमी वळखून घे जाय. मोगाचें न्हू. दुसरें मदर तेरेजान ग्रेस्त केलें दुर्बळ्यांक, जी कोण ह्या संवसारांत आपणाची म्हणलें कोणी नातेली, जावंक बरो मोगाक आशेतेली, सांगातपणाक आशेतेली, एकसुरपणान जियेतल्यांक तसल्यांक तेणें मोग दिलो, सांगात दिलो, तांच्या जिविताक उजवाड दिलें आनी तांकां कुडीक कितें न्हेसोवंक पांघरूंक कितें जाय तेंय तांकां दिलें. कुडीची शुश्रुसा वा तांच्या भलायकेची जतन तिणें घेतली आनी बरेपण तांकां दिलें आनी त्या दिशेनी तांकां ग्रेस्त करूंक तिणें प्रयत्न केलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज हें मिसांव आमचें, हें मिसांव एका क्रिस्तांवांचें. तरीकून एक बरोवपी म्हणटा, आज आमी संवसारार नदर घालतना जेजूच्या दोळ्यांनी पळयचें, आमच्या दोळ्यांनी न्ही. जेजूच्या दोळ्यांनी पळयतना आमचे मदें कोण गरजेवंत आसा, कोणाक म्हजी गरज आसा ती सगळां आमकां दिसतात. आनी जेजूच्या नदरेन पळयतना आमी तांकां कुमो करूंक शकता, आमी तांकां पावोवंक शकता, तांच्या जिवितांत आमी बरेपण हाडूंक शकता म्हणलें आमकां ती मदर तेरेजा शिकयता. मोगाचें त्या देखून आयचे देवस्तुतेंत दुर्बळ्यांतय आमचो हुस्को, दुर्बळ्यांतय आमची जबाबदारी, कश्टांतल्यांतय आमची जबाबदारी कितें आमी समजूंक प्रयत्न केले. न्हय केवल पयशांनी दुर्बळे. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, बगार एकसुरपणान आसल्ल्यांक, कश्टांनी दुखांनी आसल्ल्यांक, समस्यांनी आसल्ल्यांक तांकां सांगात दिवचो, असले तरान आमी तांकां ग्रेस्त करचें. हेंय आपोवन हेंय मिसांव आमचें हर एकल्याचें म्हणलें आयचे दिसा आयची देवस्तुती आमकां समजोवंक आमकां प्रयत्न करता. मोगाचें न्हू. एक सत थोडे फुडें आमी चिंतूंक बरो, आमी संवसारांत आमी शाश्वीत वा संवसार हो 4 दिसाचो हें सत, पूण हो संवसार संपूर्ण न्हय, हे संवसारा उपरांतलें जिवीत आसा. मोगाचें न्हू. त्या देखून हेचें दुसरें वाचाप सांबावलान कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें तो मिस्तेर आमकां उगडाप करूंक प्रयत्न करता. जेजून आपणाच्या मरणां जिवंतपणा मारिपाक सर्ग आमकां उक्तो केला. आमी बरवशाची यात्रेक आमी त्या राजाक वचोंक आसा. त्या देखून ह्या बरवशाच्या पयना वेळार आमी आत्मीक तरान ग्रेस्त जाय. संवसारी नदरेन आमी आनी हेरांक ग्रेस्त आमी करन आमी सांगाता समका जाय. त्या देखून पवित्र सभा सांगाता सोमकोवची, पवित्र सभा सिनाडालिटी आमी म्हणटा, सांगाता सोमकोवची, एक एकल्यान न्ही, सांगाता सोमकोवची पवित्र सभा. आमी सगळ्यांनी आत्मीक तरान संवसाराच्या नदरेन ग्रेस्त जावन आमी फुडें समका जाय आनी त्या सर्गीच्या बंदराक आमकां तयार केल्ल्या त्या निवासाक आमी पावपाक जाय. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ह्या देवाच्या उतरांचो आमी नियाळ करतना
आमचे संवसारी जिवीत तात्कालिक, आमचे जिवीत थोड्याच दिसांचे येसत आमी वळखून घेतना, आमी हरी एकले पळयनारे म्हणलें आमी समजतना, त्या सर्गीच्या बंदरा कशी आमी पळयन करून वेता आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो, पयलो पातयेनी विश्वास देवाचेर आमी दवरया. आमची पाळां त्या सोमयाचेर जेजू क्रिस्ताचेर आमी रोबोवया आनी तवळू आमी पांचवी जावन उरतले, आमी फळांनी भरतले, आमचें जिवीत नंदान जातलें, आमचें जिवीत वर्तें जातलें. हें आमी पयलें एकल्यानी आमी करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाचेनो. दुसरें, आमी मस्तपटी थोड्यांक कश्टातना पळयतना, दुखान आसलेल्यांक पळयतना आमी थोडे पटी मुळान जावंक बरो. देव खंय आसा? देव कित्याक हांकां अशें सोण सोडलां? वा सरकार खंय आसा? सरकार कित्याक वा अधिकारार आसलेले कित्याक तांकां कुमो करना? आमी असलीं सवालां विचारल्या जावंक बरो. पूण आयच्या दिसा आयची देवस्तुती म्हणटा, हांवें उजवाड जाय हेरांच्या जिविताक उजवाड दिजे. सरकार कितें करता वा देव कितें करता न्ही, देवान म्हाका ह्या संवसारांत रचलां त्या खातीर, म्हाका जिवीत दिलां जाल्यार त्या खातीर हांवें हेरांच्या जिविताक उजवाड दिवच्या खातीर, हेरांचे जिवीत उजवाडाचे करच्या खातीर देवान म्हाका रचलां, म्हाका ह्या संवसारांत जिवीत दिलां म्हणलें. हें सत आमी हरी एकल्यानी आमी समजा जाय मोगाळ भावान आनी भयणीनो. त्या लागून आमचें जिवीत आमचे खातीर मात्र न्ही, आमचें जिवीत हेरां खातीर म्हणलें समजून हेरांच्या जिविताक आमी उजवाड दिलो जाल्यार आमी सांगता एक पवित्र सभा जावन, एका काळजाची एका मनाची जावन आमी फुडें समकोंक आमकां साध्य जाता. आनी सुरविल्ल्या पवित्र सभेन आसलें तें चित्रान तांचे मदें गरजेवन म्हणलो कोणी नातुरलो. हें समाज ही चित्रान आमचे मदें रुथा करूंक आमचे वरवीं साध्य जाता मोगाळ भावान आनी भयणीनो. त्या लागून आमी तें करूंक आमी प्रयत्न करचे. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना आमी सांगलें खावणे तावन कुर्सा पर्यंत जेजू कालतो जालो, विधेय जालो, दुर्बळ जालो. कोणा खातीर? आमचे खातीर, आमकां ग्रेस्त करच्या खातीर. तर त्या जेजूक आमी भेटया, त्या जेजूचो अनुभव आमी जोडया, त्या जेजूक आमचें जिवीत आमी दिवया, त्या जेजूचे हातेर आमी जावया. आमी आत्मीक तरान संवसारी नदरेन ग्रेस्त आमी जावया, हेरांकी ग्रेस्त आमी करया. आनी सांगाता आमी समकोन सर्गीच्या बंदराक आमी पावोन त्या सर्गीच्या सोमयान आमकां तयार केल्ल्या त्या निवासान आमकां तयार केल्लो तो प्रतिबळ आमी बगया मोगाळ भावान आनी भयणीनो.